सगळ्यांक गुड इव्हनिंग. सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक आमच्या गोंयकारांक आनी सगळे मिडिया आनी सगळे जितले जे ऑपोजिशन आमचे आसा हांगा जे BJPचे अगेन्स्ट आसा जे 39A अगेन्स्ट तेंच्यांनी लढो दिलो वांगडा आयले म्हण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमची झूज आसा ती कसिनोच्या अगेन्स्ट. आयज आमचे जे वेरेचे लोक आसा जे तिसऱ्यो काडटा, फुटावणी मारता, काटाळे घालता, तेंचे एक्झिस्टन्सूच काबार जातले. आयज ते लोक आमकां तिसऱ्यांक वयता म्हणून आमकां तिसरे खावपाक मेळटा. आयज ते नुस्तें मारता ते म्हणून आमकां नुस्तें खावपाक मेळटा. आयज आमची मांडोवी नदी इतली दूषित जाल्ली आसा ह्या कसिनोक लागून. आयज आमचे ह्या वेरेकारांचे वेरे विलेजीचे गणपती जे आमी गणेश फेस्टिवल सेलिब्रेट करता, हे सगळे गणपती तेच नदयेन बुडयता. चिंतान तुमी की आमी आमचे फेस्टिवल, आमच्या गणपती, आमचो देव मानता, आमी ताका ते नदयेन बुडयता. ती आमची एक देवी माता, ती आमची गंगा, त्या हितून आमी ताका विसर्जन करता. ते चिंतान त्या हितून हे कसिनो कितले दूषित करता. सो हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन एकठांय येया. ह्या कसिनोच्या अगेन्स्ट जो लढो आसा हे वांगडा मेळून लढोया आमी. आनी जो आमचो हरीश आसा, जावं राजेश आसा, जावं एडवीन आसा आनी बाकीचे सगळे वांगडी हे फुडें सरल्या. हेंकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हेंच्या म्हाजो सपोर्ट सदांच आसतलो. एज अ गोंयकार म्हणून, एज अ आमची पार्टी म्हणून आमचो सदांच सपोर्ट आसतलो. आनी एक गजाल सांगपाक सोदता. सर्वे नंबर 95/1A D C ह्या सर्वे नंबरान म्हाका दिसता तुमकां खबर आसा हो खबर ना म्हाका, बट ह्या सर्वे नंबरान सान आंतोनाचो पुलीस एक बिल्डिंगे पोंदा फुल्ललो आसा. तुमकां खबर आसा? सान आंतोनाचो जो पुलीस तेचे एवरी इयर सगळे लोक मेळोन फेस्ट करताले. हेचो लढो आमी फुडें व्हरपाचो आतां गरज आसा. कित्याक आमी त्या पुरसाक देव मानता आनी सगळो लोक वर्सान एकदां तेजे फेस्त करताले. तुमकां खबर आसा कोणाक? जाल्यार आमकां पुलीस पळोवंक आयज पासून मेळना, फेस्ट करपाक मेळना. सो हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की ज्या पुरसाक तेंच्यांनी उरला एक डुप्लिकेट पुलीस करून भायर दवरला, हें तुमकां खबर आसतली. सो आमी जेका देव मानता तेकाय लागून लढो खंय तरी फुडें व्हरया हो. सो म्हाजो सपोर्ट हो सदांच आसतलो आनी सगळ्यांक एकठांय रावन ही लढाई फुडें व्हरया. इतलें म्हणटा. देव बरें करूं.